त्यांचे आदिवासींकडे रक्ताचे नाते ना त्याची आमचं सीएम म्हणता कोणी तो ट्रायबल मिनिस्टर आलो त्यांना तो किती म्हणताला की माझे त्याच्याकडे तुमच्याकडे ट्रायबल्सांका रक्ताचे नाते ना किती हा भावनिक आणि सामाजिक नाते हा. अरे कसली भावना त्यांना वतान धरपाची या आई या भुरग्यांक हांगा रस्त्यार हाडपाचे आयज TCPच्या ऑफिसार हाडपाचे आयज ती बस स्टँडांच्यान चलोन येयला कित्या खातीर आपलो दोंगर आपलो गांव आपलो तो आदिवासी गांव आसा आपलो तो कल्चर सांबाळपाक ती फुडें चल्लेली आसा. सो हे तूं भाशणां आमकां सांगची न्ही आनी तूं म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जातलें मागीर अंत्योदय ग्रामोदय आनी सर्वोदय हे सगळें तूं भाशणान सांगता. जाल्यार हे पळय अंत्योदय म्हणल्यार कितें बारीक लोकांक त्रास जावंक जायना बारीक लोकांक सगळें मेळपाक जाय. आयज जे बारीक लोक आपलो हक्काक लागून रस्त्यार येयल्ले आसा आनी हे रस्त्यार हाडपाक कारण म्हणल्यार विश्वजीत राणे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हो बीजेपी सरकार आनी बीजेपी सरकार म्हणटा की तेंचे बीजेपीचा DNA आता ट्रायबल DNA म्हणजे कितें त्यांचे नाकू त्यांचे रगत त्यांचे हात त्यांचे तकली खंय आदिवासी खंय अरे खंयचे आदिवासी हे सारखे आदिवासी तुषार आमचो झगडटा तो आदिवासी आमचो गोविंद बाबा तो आदिवासी आमकां तुम्ही आदिवासींक ग्रांटेड धरनाका. जशें की आमी पयलींच सांगलेले जेन्ना पाळ्यान मिटींग जाल्ली की जेन्ना आमचो आमदार सारको जातलो हे विश्वजीत राणे तांडव कितें तो दाखयतलो आनी रुद्र अवतार कितें तो दाखयतलो तो आयज तांडवाची सुरवात जाल्ली आसा आनी आयज त्या रुद्र अवताराची सुरवात जाल्ली आसा. आनी जो विश्वजीत राणे जो स्वप्न चित्ता की तो नंबर 1 मिनिस्टर जावंक सोदता तो CM जावंक सोदता जेन्ना परत आमी आदिवासी आसा आनी जेन्ना परत आमचो आमदार आसा तूं केन्नाच नंबर 1 जावची ना.